बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. ह्या दिसाचो प्रणाम पटोवन देवाच्या उतराच्या नियाळाक कार्मेल प्रेरणाक स्वागत म्हणटा. आज फेब्रुवारी महिन्याची 13 तारीख, सद्या काळाचो 5वो हप्तो, दीस सोनवार. आज आमी सक्सेनीचो भाग्यवंत जॉर्दान डॉमिनिकन मेळाचो एक धार्मीक हाचो उडास आमी काडटा. 1190 इस्वेंत जर्मनीन जल्मलो तो 1237 इस्वेंत सिरियांत अंतरता. आज आमी जागतिक रेडिओ दिवस आचरण करता. तर आता आयचो वांचेल वाचून त्या वयर नियाळ करूंक मुखार सरया. समार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 8 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. त्या दिसांनी आनी एक संदर्भार वडेक लोकांजमो एकठांय जालो आनी तांकां खावंक कांय ना जालें. तेदवा आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून तांचे लागीं म्हळें, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. फाटल्या 3 दिसांतावन म्हजे सांगाता ते रावल्यांत आनी खावंक जेवंक तांचे लागीं कांय ना. आनी आतां हांव तांकां उपाशी घरा धाडीन जाल्यार वेताना वाटेर ती तंग जातात. तांचे मदलीं थोडीं पयस तावन आयल्यान. ताका शिसांनी जाप दिली, हांगा हे एकसुरे सुवातेर तांकां उंड्यांनी दादोशी करूंक कोणाक साध्य जायत? तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? विचारी जेजू. 7 म्हणून तांणी जाप दिली. तितल्यार लोकांक धरणीर बसूंक ताणें फरमायलें. उपरांत ते 7 उंडे घेवन ताणें अर्गां दिवन मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसा लागीं दिले. शिसांनी ते लोकांक वाडले. थोड्यो ल्हान मासल्योय तांचे संगत आसल्यो. तांचेर ताणें आशिर्वाद घाल्या उपरांत त्योय लोकांक वाडूंक सांगलें. ती सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं. खावन उरले कुडके आरावन काडटना 7 दालयो भरल्यो. जेवल्लो लोक चड उणे 4000 जायत. उपरांत तांकां ताणें घरा धाडली आनी तो आपल्या शिसा सांगाता माचव्यार चडोवन दलमनूता गांवाक पयण धरून गेलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां गुडे दोंगर सोडिल्लो अनुभव आसा गी? खंडीत आसतलो. आतां चिंत्या, एक उबार दोंगर आसा, गुडो आसा, आनी त्या दोंगराक गेल्ल्या वेळार वा वाटेर वेता आसतना भोंवतणीचें दृश्य तुमकां पळोवंक मेळटा न्ही गे? आनी त्या दोंगराच्या मोदेगांतच रावून तुमी एक बोवाडो काडटात, एक राउंड तुमी घुंवतात. कित्याक? त्या दोंगराची सोबाय, ताच्या भोंवतणी आसच्या गांवाची सोबाय तुमकां पळोवंक मेळटा. पूण थंयच रावलें जाल्यार तुमचें पयण काबार जायना. आनीकी इल्लें मुखार गेलें जाल्यार आनीकी सोबाय तुमकां चड साकोंक मेळटा. आनीकी इल्लें मुखार गेलें जाल्यार आनीकी सडीत जागो तुमकां पळोवंक मेळटा. सडीत गांव तुमकां पळोवंक मेळटा. सडीत उबार येतावन
गांवची सोबाई आनीकी दोडती जाता. आणि अक्रेक तुम्ही त्या दोंगराच्या माळयेक पावल्यात जाल्यार, दोंगराच्या माळयेक न्ही, दोंगराच्या तुदयेक पावल्यात जाल्यार थंयसर तुमकां सक्कडी सोबीत दिसता. दोंगर ना जाल्यार चिंत्या एक 25 माळयांचे बिल्डींग आसा म्हूण चिंत्या. आता 10 माळयांक तुम्ही चडले जाल्यार भोंवतणीचो गांव दिसता. 20 माळयो सोडले जाल्यार आनीक सोबीत दिसता. पूण 25 माळयो वयर चडल्यात जाल्यार टॅरेसर तावन पळयत आसतना सोबाय आनीक दोडती दिसता. तेंच त्या दोंगराच्या उदाहरणाक येवचें जाल्यार दोंगराच्या तुदयेक पावले उपरांत तुम्ही भोंवतणी पळयतना आनी एक दोंगर ताच्याकी व्हडलो दिसता. न्ही, दूರದ ಬೆಟ್ಟ ಕಣ್ಣಿಗೆ ನುಣ್ಣಗೆ म्हणटात. म्हळ्यार पयशिलो दोंगर पळोवंक ल्हान दिसता म्हूण, पूण लागीं येताना कळटा तो कितलो उबार आसा गे म्हूण. आनी त्या उबार दोंगराच्या तकलेक सोडले उपरांत आनी एक दोंगर उबार दिसता. थंय गेल्यार आनीकी चडीत सोबाय पळोवयेत कोण ना म्हणून मोतीक आशा जाता. वैगी वै भोवन न्ही बडिनो, हो आमचो जिविताचो अनुभव घेवन आमी आयचो वांजेल समजोवयेत कोण ना. कितें जाता आयच्या वांजेलान? हे घडीत आमी जायते फावटी आयकलां, नियाळ केलां. वैगी न्ही, आयच्या वांजेलांत जेजू कितें करता गे म्हळ्यार 7 उंडे आनी थोड्यो मासली हातान घेता आनी त्या मुखांतर थंयसर भुकेन आसल्या लोकांक तो वाडटा. आनी आमकां मार्क सांगता की जेवल्लो लोक सोडून 4000 जायत म्हूण. आनी लोक जेवलो मात्र न्ही, बरयणार म्हणटा जेवल्लीं सगळीं दादोशी जालीं, खावन उरिल्ले सुमार कुडके. कितले कुडके? 7 दालयो कुडके तांणी भरून काडल्यो. म्हळ्यार लोक तितलो संतुष्ट जालो. खावंक मात्र मेळ्ळें न्ही, उरलें सयत. हें पळयत आसतना आजाप जाता की जायना? आतां हे एक आजाप. आनी आमी म्हणूंक पुरो, ओ तें जेजून केल्लें, जेजू देवाचो पूत, ताका तसली पदवी आसली, ताका तसली सकत आसली म्हूण. आतां आमी त्या आजापातावन आनी एक स्टेप मुखार वचोंक जाय. हांवें म्हणलें तुमकां कशें एका दोंगराक चडटा आसतना दोंगराच्या अर्द्यार चडटाना आमकां बरें दिसता, पूण आनीक इल्लें मुखार गेलें जाल्यार आनीक चडीत आमकां पळोवंक मेळटा. तशेंच हांगा आतां 7 उंड्यांतावन आनी थोड्या ल्हान मासल्यांतावन 4000 लोकांक वाडल्लें एक आजाप आयकतना बरें जाता. पूण आनीक इल्लें मुखार गेले जाल्यार, आनीक इल्लो चडीत नियाळ आमी केलो जाल्यार आनीक थोडे अपुरबायेच्यो संगती आमकां नियाळाक मेळटात. खंयच्यो त्यो पळोवया. भोवन न्ही बडिनो, जे कितें आमी जेजूक दिता त्या खातीर जेजू अर्गां दिता. पळया हांगासर कितें जालें गी म्हळ्यार जेजू तांचे लागीं विचारता तुमचे लागीं कितले उंडे आसात म्हूण. आनी हांगासर ते म्हणटात 7 म्हणून. तेंच जुवांवच्या वांजेलान आमी पळयलें जाल्यार एका चरक्या लागीं, एका भुरग्या लागीं ते उंडे आसले. कितेंय आसूं,
कोणालागी असो, जेजूक तांणी ते 7 उंडे दिले आणि थोड्यो मासली दिल्यो. कोणे दिल्ले म्हूण गरजेचे नाही, पूण दिल्लें जेजून काण गेलें. आणि जेजून कितें केलें? त्या खातीर देवाक ताणें अर्गां दिलें. उपरांत ते मोडले आणि उपरांत शिसा लागीं वांटूंक सांगलें. देवा खातीर वा उंड्या खातीर अर्गां दिता आसतना, ते मोडता आसतना दोडतें तिदोडें अशें जालें आनी सगळ्यांक तें पावलें. पळय मुखार भोवन निबडिनो, ही करणी जेजूनय मात्र 2000 वर्सां आदीं ताणें केल्ली. ही करणी आजून जेजू करता. जे कितें ल्हानशें आसा, जे कितें क्षुल्लक म्हूण आमी चिंताव, तें जेजूक आमी दिताव, तेन्ना तो तें घेता. त्या खातीर तो अर्गां दिता आनी उपरांत तें तो दोडतें करता. हें हर एक आमी सावळार घडता, पूण ताच्या की चडीत करून आमच्या चलत्या जिवितांत घडता. हाचे विशयंत जायते फावटी आमकां कळीत ना आनी त्या विशयंत आमी चडीत चिंतूंक वचना. त्या देखून कशें आमच्या चलत्या जिवितांत ही एक आजाप घडता चिंतून पळोवया. एक दाखलो हांव तुमचे मुखार दवरतां. सर्व याजकांचो पात्रोन जावन आसा सा जुआंव मारी वियान्नी, जॉन वियान्नी. आनी ताका आर्स म्हणल्या एका शहराक धाडिल्लो, एक याजक जावन. तितलो बुद्धवंत याजक न्ही, एवरेज याजक तो. आनी थंयसर ताका धाडिल्ल्या वेळार थंयच्या लोकांक कन्वर्ट तर करचें, जेजूची वळख दिवचें एक वर्तें मिसांव ताका आसलें. आनी तें मिसांव करचें तितलो शाणो वा बुद्धवंत तो न्ही. म्हळ्यार चिंत्या आतांच्या काळार जाल्यार सोशल मिडिया वापरनगी आनी कितें SMS धाडनगी, WhatsApp मेसेजेस धाडनगी, असल्यो ऑडियो धाडनगी आनी कालें PR स्ट्रॅटेजी वापरन तांकां कन्वर्ट तर करचो, जेजू थंय हाडचो तसलो तितलो व्हडलो शाणो याजक तो न्ही. पूण कितें जालें? ताणें थंयच्या लोकां पासून मागोवंक सुरू केलें. त्या उपरांत तांच्या घरा भेट दिवंक ताणें सुरू केलें. तांकां तो आयकलो, तांकां ताणें आशिर्वाद दिलो, तांचे लागीं तो बरसलो, तांचे लागीं तो खेळ्ळो, तांचे लागीं तो उलयलो. पळया आतां कितें जालें? सावकास जे कितें ताणें लोकां मुखांत्र देवाक दिलें, तें देवान आशिर्वादीत केलें. आनी आतां कितें जालें? ह्या लोकांतय बदलावन सुरू जाली. 19व्या शतमानांतल्या ह्या फ्रेंच शहरांत लोक बदललो. पळया हाणें व्हडलें कांय करूंक ना आनी करचें तितलो शाणोय तो न्ही, स्मार्ट पाद्रप काय न्ही तो. जाल्यार ताणें केल्लें इल्लेशें काम, घरा घरा भेट दिवचें, लोकां लागीं उलोवचें, तांचें आयकोवचें. आनी हें ताणें जें कितें केलें तें देवान विशेष रितीन आशिर्वादीत केलें. आनी उपरांत इतलो लोक थंयसर येतालो की ताका जेवंक सयत पुरसोत नातली प्रत्येक जावन कुमसाराच्या सक्रामेंतांत बसूंक. आनी एक दाखलो तुमकां हांव दितां. मदर तेरेसा विशयंत आयकनातलो कोणीय ना न्ही. तिणें कितें केलें? संवसारांतल्या सकड पिडेस्तांक शुश्रुशा दिली गी ना. एक पोटी उकुलता आसतना एकल्याक ताणें उकुल्लो. ताणें न्ही, तिणें एकल्याक तिणें उकुल्लो. एकल्याची साकरी तिणें केली. पूण कितें जालें पळया, जेजून तें आशिर्वादीत केलें. आनी आतां कितें जालें? संवसाराचो सगळो लोक तिका भाग्यवंत, तिका एक मदर, आनी आज ती सांतीण जावन
परसळटा. पळया, एकल्या मनशाक दाखयल्ली दया, एकल्या मनशाची साखरी. भोव न्ही बडी न्हू, आमच्या हर एकल्या थंय एक एक उंड्या कुडको आसा. उंड्या कुडको म्हळ्यार खावचो उंडो म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक जावं पुरो आमचे थंय इल्लो वेळ आसा, आमचे थंय इल्लें बरें उतर आसा, आमचे थंय इल्लें उदार मन आसा, वा आमचे थंय कांय इल्लें सेवा साकरी करचे तसले एक गूण आसा. केन्ना आमी हें देवाक दिल्ल्या वेळार, देवाक म्हळ्यार पेल्याक दिल्ल्या वेळार, आनी त्या मुखांतर आमी देवाक दिता, तें देव आशिर्वादीत करता आनी तें दोडतें करता आनी ताचे मुखांतर जायत्यांक बेसांव मेळशें करता. त्या देखून म्हजे लागीं आसचें इल्लें, म्हजे लागीं कांय ना, म्हजे लागीं तितलें ना, म्हजे लागीं इतलें ना म्हूण आमी रडच्या की जें कितें आमी आसा, जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमी दिलें जाल्यार उरलें काम जेजू करता. आमी दिवचें मौन दाखयल्यार पुरो, उरलें देवाक आमी सोडल्यार जालें. त्या देखून मुखार भोव निबडिनो, आज आमी नियाळ करून पळोवया म्हजे लागीं देवाक दिवचें तसलें कितें आसा. आमी कोणीय सांगूंक जायना आमचे लागीं कांय ना म्हूण. म्हजे लागीं चिंत्या वेळ आसा जाल्यार, म्हजे लागीं बरें उतर आसा जाल्यार तुजे लागीं पयशे आसूंक पुरो, वा तुजे लागीं सेवा करची तांक आसूंक पुरो. पळया, एक एकल्या थंय एक एका रितीचें आसता आनी तें आमी दिलें जाल्यार, हेरांच्या बऱ्यापणाक आमी करसिलें जाल्यार उरलें आशिर्वादीत करचें, दोडतें करचें काम जेजू करता. तर आज आमी असलें जें कितें आमचे लागीं आसलें देवाक दिवंक, पेल्याच्या साखरेक करसूंक आमी मुखार सरयांगी. भोव न्ही बडिनो, आयच्या पयल्या वाचपांत देवा विरोध सल्लेल्या आदाम आनी येवेक देवान तांचें पातक दाखोवन दिवचें आनी त्या पातका खातीर तांणी पाश्चाताप भोगचे खातीर एदोनाच्या तोटांतावन भायर घालचें, ह्या विशयेंत विवर आमी आयकता. खंडी जावन देवान असलें एक कठीण मेट काडलां जाल्यार तें मनशान केल्लें पातक सूख ताका दाखोवन दिवचे खातीर. आनी अशेंच आमच्या जिवितांतय घडटा. जावं पुरो आमच्या इश्टा मुखांतर, जावं पुरो याजका मुखांतर, जावं पुरो म्हज्या जिणये सांगाती मुखांतर, तो जें कितें हांवें वायट केलां तें दाखोवन दिता आनी तेन्ना तें वळखून आमची जिणी बदलूचें बरेंपण आमी दाखोवन दिवंक जाय. देवाचेरच आमचो भरवोसो खंचोवन आमी जिवंक जाय. तर आतां असल्या चिंतनांनी बरोवन आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परा संततेचे संततेक तुंच आमचो आसरो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. पर्वत दोंगर अस्तित्वाक येवच्या आदीं, पृथ्वी आनी तांतले देश तुवें रचच्या आदीं, सस्नातावन सस्नाक पर्यान तुंच आमचो देव. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशें परमाण दिवन मनशांक तूं परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय. 1000 वर्सां तुजे दिश्टीन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. तूं मनशांक उदकाच्या लोटा बरी व्होण व्हरताय. ताची जिणी एक सपाण कशी सकाळीच्या आदेसाक जीव जातल्या थणा बरी. दीस उदेतना तें जीव जावन फुलता, दीस बुडतना तें बावोन सुकता. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां
आनी सदां सर्वदा आमेन. भाऊन आणि बहिणीनो, आज सोनवार मोरये मायेक समर्पिल्लो दीस भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचे नोवेन आता आमी मागया. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार वर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया.
सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. पौल आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रादर सिल्टन नोरोना कर्मेलीत, फादर जेरोम मास्कुरेनस कर्मेलीत, फादर मौरिस डिसोजा कर्मेलीत, सिस्टर जेसिंता मैसूरू भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांतली, सिस्टर मेरी कॅथरीन मंगळूर कर्मेलीत भितरली माद्र, मिशेल डिसोजा शार्जा टाउन, जॅनिस फर्नांडिस अंधेरी मुंबई टाउन, गिलक्रिस्ट सी डिसोजा बेळगाम टाउन, ग्लेन डिसोजा साकिनाका मुंबई टाउन, जेसन खोता बारकूर उडुपी टाउन, अनिता लोबो मोडेंकाप आतांबैरेन टाउन, मॉलिडायस होन्नावर कारवार टाउन आणि स्वीडल डिसोजा टीसी पाळ्या बेंगलोर टाउन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशे, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. बोन भयणीनो, पुढच्या ब्रेस्तारा दीस अंतरलेलो आमचो कर्मेलीत याजक एक मिशनरी भाव, ताका आज अंतिम विदय आमी मागता. ताची कूड मातयेक लायता. सर्वेस पोर देव ताका ससनीक विशय फावो करनी म्हणून आमी मागया. आयच्या दिसा 10 वरार मंगळूरू बाळूक जेजूच्या पुण्यशेतांत ताच्या मरणाची रीत चलतली. जायती वर्सां आफ्रिकाच्या टांझानियांत मिसां वावर तांणी केल्लो जावन आसा, गांवान मंगळूरच्या किरेंचेर. तर आतां तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायचो दीस हांव मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.